सुरवातेक आमी गीत घेवया A5 आत्म्यान स्वतान बापा A5. भुरग्यां भोवतीन सोमल्या गायोन करून येता विस्वास दवरून येता बापा मुखार येता आत्म्या स्वतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्या स्वतान बापा बसूंक येता तुका. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचो मोग करतल्या देवा बाबाची कृपा, जेजूचे सोडवणीचे फळ आणि पवित्र आत्म्याचो सुवाळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सव्या आसूं. बाबा भणीनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंत माथियास धर्मदूत हाची परब करता. ताणें आपल्या जिवितांत जेजूचो मोग अणभवलो, ताणें मोग केलो आनी ह्या मोगाचें फळ कसो तो आपलें जिवीत जेजू बासो ताची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवन जियेलो. आमचोय देवान मोग केला, आमी देवाचो मोग करता. आमी मनशांचो मोग करता आनी मोग आमकां खुशालकाय दिता आनी आमचें समाधान करता. ह्या मोगाचे देण्या बसोत आमी देवाक दिन वासूं आनी वाखाणुया. आनी जायते पावट आमचे जिविताचे चालींत आमी दुसऱ्यांचो मोग केलो ना. बोगसणे दिवन आमी मोगाची खोलाय दाखयली ना. असले आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो सगळ्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यून सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. भाग्यवंत माथियासाचे देण्या बसो देवाक वाखाणून आनी दिन वासून आमी बरोबर म्हणुया. महिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोमया देवा देवाची शेळी, तो संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तो बाबाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमचे गुरजो देवा फुड्यांत आमी घालुया. आज करीत भाशेन आमचो पाप साहेब ही कोरोना व्हायरस पिडा संपूंक सगळ्या धर्माच्या भावार्थ्यां लागीं मागणें करूंक, उपास करूंक, उदार जावंक उलो करता. आमची मागणी, आमचे आयचे दिसाचो भाव ह्याच बरेपणा बसत म्हळ्यार ही पिडा ना जावंक देवाचो आदार आमी मागुया. आज समीरा आपलो जुल्म दीस समोर उमता. ह्या दिसांनी लॉकडावन जाला तेन्ना थान ते हांगासर येवन गितां गावून देवाचें उतर परगटून आमकां आदार करीत आसा. देवान ताचेरूय सुबा आपलो आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. आनी हेरूय आमच्यो गरजो हे वेळार आमी देवा फुडें दवरुया. सर्वेस्परा देवा सगळ्या मनशांची काळजां तूं ओळखताय. भाग्यवंत माथियासाक
दुर्मदुतांच्या जोम्यांत घेवंक तुज्यो गुणीत जाणवेन तुवें निर्मिलें. तूं आमकां दिताय त्या आपोवण्यांक पाडो दिवन आमचे सुगड जिणेंत तुज्या मोगाक मनशा मोदें गोवाय दिवंक तूंच आमकां चलोवन व्हर आनी स्वर्गार तुज्या विंचलोल्यांच्या जोम्यांत आमकां घे. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या दिसांनी भावा भयणींक उलोवंक पेद्रू उबो जालो. सुमार 120 लोक जमलोलो. तांणी म्हणलें, भावा भयणीनो, जुदासा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुड्यान सांगून दवरलेलीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां पाळोवन येवंक जाय आसलीं. आमचे मदलो एकलो जाणूय आनी आमच्या मुनियारपणान ताकाय वांटो मेळ्ळा आसतनाय तोरी जेजूक धरूंक आयले तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो. स्तोत्रांच्या पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावूं न्हय. ह्या भायर अशें बरयलेलें आसा, ताचो कारबार दुसरो घेवं. देखून सोमी जेजू आमचे मदें भोंवतालो तेन्ना मुणगे जुवांव स्नान दितालो तेन्ना तांव जेजूक स्वर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यान जे आमचे सांगाती सगल्या काळार आसले तांतलो एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो गोवाय जावंक आमी विचून काडूंक जाय. तांणी दोगांचीं नांवां सुचयलीं. बारसबास म्हणलोलो जुजे, आड नांवान प्रमाणीक आनी माथायस. आनी तांणी अशें मागणें केलें, सोम्या, सगल्याची काळजां तूं वळखताय, तर आपल्या जाग्यार वचूंक जुदासान सोडलो तो मुनियारपणाचो वावर आनी धर्मदुताचें काम करूंक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विचून काडलाय तो आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सर्ती घाल्यो आनी सर्त माथेसा पडली आनी ताका 11 धर्मदुतांच्या जोम्यान भितर काडलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें सर्वेस्पर ताका बसयता. सगळीं म्हणुया, आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें सर्वेस्पर ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवांची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. जबाब, आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें सर्वेस्पर ताका बसयता. उदेंती तावन उस्तुमते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर, मळबा वयर ताची महिमा. जबाब, आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें सर्वेस्पर ताका बसयता. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच तावन वडो घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब, आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें सर्वेस्पर ताका बसयता. कालत्यांक तो धुलींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरा बरोबर ताका जागो दिता. आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें ताका बसयता. जबाब, आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें सर्वेस्पर ताका बसयता. उद्गाराक उबी रावया. सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यांत. सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा,
sui sorvespora, sui sorvespora. Sorvespor तुमचे सवे आसूं, जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला, म्हज्या मोगांत रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी कुशलकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची कुशलकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणी जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमिल्यात की तुमी वेचें आनी फोडां दिवचीं, तोखतात तसलीं फोडां. अशें म्हजे नांवीं बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो, आमी आतांच आयकलां त्या शुभ वर्तमानांत करीत भाशेन जेजू आमकां मोगाची खबर सांगता आनी जेजू म्हणटा म्हज्या मोगान रावात. आनी जेजू आमकां आपल्या मोगांत रावंक कित्याक आपयता? कित्याक जेजू दोन वस्तू थंय सांगता. कित्याक तुमी सदांच कुशाल आसलेली म्हाका जाय. आनी दुसरें म्हणटा, हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा पाळल्यात आनी हांवें ताचो मोग केला. म्हणटूच कुशाल आसूंक बापाच्यो आज्ञा पाळूंक जाय. आनी हातूंतल्यान आमी कुशाल आसता, कित्याक हातूंत मोगाची सुपूर्णाय आसता. आज्ञा पाळप म्हळ्यार म्हाका जाय तितलें करप न्हय, पूण जे कितें आज्ञा आडवारतात वो करूंक लायतात ते रस्ते धरप. आनी हांव जर अशें करता तेन्ना मोग म्हाका आपस्वार्थी करिना. हांव मोग करता आनी म्हाका जाय तेंच दुसऱ्या सवें करता ही चाल न्हय, पूण म्हजो मोग अदीक आनी अदीक शुद्ध जाता. कित्याक कायदो, खंयचो कायदो आमकां दुसऱ्यांक मान दिवंक आपयता. आनी जेजू म्हणटा, हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा पाळल्यात आनी हांव म्हज्या बापाच्या मोगांत आसा आनी तुमी म्हज्या मोगांत रावात. तुमी कुशाल आसूंक. म्हणटूच मोग आमकां कुशालकाय दिता, मोग आमकां मेकळीताय दिता, मोग आमच्या जिविताक अर्थ दिता. आनी खरो मोग जेजून शिकयलां तशें आपस्वार्थी न्हय. हांव जर म्हज्या इश्टाचो मोग करता, ह्या मोगा पासत हांव ताच्या पासत कितें करूंक तयार आसा, म्हज्या जिविताचें बलिदान देखून करूंक हांव तयार. ही मोगाची संपूर्णाय जेजू आज आमकां शिकयता. आज आमी ह्या मोगा विशींच पळयता आनी आयकता तेन्ना देवान आमचो मोग असोच केला हें आमी विसरचे न्हय. देवान आपल्या पुताक आमच्या पासत दिला आनी पुताक आमकां दिला आनी पुतानूय आमचो संपूर्णायेन मोग केलो. कुर्सार चोडो मेरेन आनी आपणाक मारतेल्यांक बुकसू मेरेन. हे तरेन ताचो मोग इतलो शुद्ध तो कोणाचोच राग धरून जियेलो ना, पूण बोगसणी दिवन तांकांय मोगाची गुडसाण चाकूंक ताणें स्वेग दिलो. आमी आमच्या जिवितांत मोग केला. देवाचो मोग, आवय बाबायचो, बाबा भयणांचो मोग, गोंयच्यांचो मोग, इश्टांचो मोग, आमच्या सांगात्यांचो मोग, कुटुंबांत जियेतल्या घू बायलांनी आपणेय एकामेकाचो मोग केला, करतात. तांच्या भुरग्यांचो करतात, भुरगीं आवय बाबायचो मोग करतात. आनी खरो मोग आमकां जिवितांत हें समाधान दिता.
आमचे जिवितांत आमकां एक आवंडो दिता आनी जेन्ना असले आवंडे आमकां आसात पवित्रान आवंडे आपस्वार्थी न्ही तेन्ना आमीच मोगाचे खोलायेच्या हे आपुरबायेन आमी जियेता आनी वाडटा आज जेजू असले जिवी जिवंक आमकां आपयता आनी असल्याच निस्वार्थी मोगान आमी दुसऱ्यांचो हुस्को धरून जिवंक आज पाप साहेबूय आमकां उलो करता देखूनच आयचो दीस मागण्यांत उपास करून दुसऱ्यांक दिवून उदारपणान मोगाचे कुर्डीन तांणी उलो मारला कित्याक हे सगळ्या वरवीं हे मागणे कशें आमी देवाक भेटूंक आमचे चालींचे मागणे कुर्ड्याचे मागणे आनी ह्या मागण्यांतल्यान देवान ही कोविड-19 पिडा हे संवसारांतली काडून उडोवंक आनी पिडीन कुश्टवतल्यांक पिकूणय दिवंक आनी तरेन हो संवसार परतून सदांचे भाशेन समाधानान जिव आयचे दिसा जे कितें आमी करतल्या ते हेच उतरेकांनी आमी करुया आनी हे पिडे पासत आड आमी झुजता हे झुजांत देवाची मजत मागून आयचो दीस आमी भेटूया आमी गीत घेवया C43. वेदेचे रुंड्या सोवे आमची काळजां दवरता सुखाने दुसराम केले जेजू तुका भेटयता सुखाने दुख सोराम केले जेजू तुका भेटयता मोठ्या बाबा भयणीनो हे मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक बांदता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सुरवेस्पोर मानून घेवंक बापा सर्व देण्याच्या दातारा भाग्यून माथयस तुझ्या दुर्मताच्या पूर्वे दिसा तुझी पवित्र सभा तुका भेटयता तें बलिदान दोयेन मानून घे आनी भावार्थान थीर राबून उतरान आनी देखीन आमचे भोंवतणच्या लोकांक तुजे सोडवणीचे आनी सोडवणदाराचे संदेशकार जावंक तुजे कृपेची गोठाय आमकां दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमचे देवाक दिन वाचुया पळय अशें आमी करूंक पावो सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कड्यांनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावून ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गींचे शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती दुर्मदुतांचे बुन्यादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरल्याय देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान नेरून तरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दरबारांत सांगाती संतोशान तुजी स्तुती परगट्टा पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार गोल्यात तुज्या वैभवान उंचर्गीन तुका सय सय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय उंचर्गीन तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोपट आपलेच कुशीन कोस्ट मरोवन सोसूंक वेच्या आदीं तांणी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमची बसो समर्पूची
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खावस, नव्या आनी सासणीक वराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमची बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडा साकरात. आमी दुसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूढ परगटुया. सुमिया जेसू आमी एवढो खाता आनी कालचिंतलें पियेता तितली पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सुडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावू केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन धर्मदूता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना दीर्घ घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उद्रेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमच्यांक घेता. ती आमचेर जोडटी आनी कास साडीन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी अवकत दिवं. ही देवाची शिडी हो तो जेजू जाणें बापाचो मोग केला आनी आमचोय मोग केला आनी हाकाच लागून तो आमकांय आपल्या मोगान जिवंक आपयता. हे वेळार तोच आमच्या काळजांत येता आनी मोगाची साक्षी दिता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरो म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Mocha deva tu sorboro Rotsnar moso doni koro Soglia kalsa nismuk tu so ave sodat skoro favor Deva tuja mogak lagta kalis moche duka dita Deva tuja mogak lagta kalis moche duka dita प्रार्थूया. सर्वेस्परा बो काकलुचारा बापा, ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आनी बाग्युंत मातियेसाचे विणवणेन ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देण्यांनी भोग आनी जेजू खरीपुणी ओळखतात तसलीं ताची साक्षीदार आमकां कोर. संवसारांत तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करून तुज्या देण्यांचें आनी आमच्या साक्षीदारपणाचें सुबाम पीक आमकां मेळूं आनी सर्गी तुज्या बाग्युतां बरोबर सासणीक उजवाडाक आमी पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. फाल्यां शुक्रार सदांचे भाशेन आमी 7 वरांचेर संस्कारांत आसलेल्या जेजूची आमी बसवण करतल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. मोग जेवंक आनी क्रिस्ताच्या मोगाचे साक्षी जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणें. सर्व पदवेदारां आनी काकलुचारा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पद विनती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पिकय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बळ दिवन हे परिस्थितींत तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जे पिडेबंदाची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया R16.
Jesu moje czyny dajlo, moja odmian udzwalcalo, moja kalsa shanti devli, जीवित मोजे नवे साले जीसु मोजे जीनी कितलो सुंबागे जीसु